मोगाल बाबा बहिणो एका याज्ञिकान खंय एक चूक केली आणि कोंसार करून खंय देवा लागीं बोगसोणें मारलें तरी आसतना हो याज्ञिक खुशाल नासलो. ताका दिसलें देवाक तो फटयता, देवाक ताणें जायते तरेन दुपयला आनी भितरल्यान खंय ताका खातालें ह्याच पासत तो खुशाल नासलो. पूण ताचे फिरगोजेन खंय एक ओस्तोरी आसली. ही ओस्तोरी देवा मोगाची, देव बिरांदेची आनी भावार्थी ओस्तोरी. ही याज्ञिकान खंय आयकल्लें की देव हे ओस्तोरी लागीं उलयता. जायती विस्मितां घडटात ओस्तोरी सोबें. म्हणजे जेजू दिश्टी पडटा, जेजू तिका मेळूंक येता. फादरान तिका सांगलें, ओस्तोरी जरी तो तुका जेजू मेवलो जाल्यार वो जेजू तुका भेट करूंक आयिल्लो जाल्यार एकूच विचार, सिनारीत आसतना हांवें कितलीं पातकां केल्लीं आनी कसलें पातक आसा जेजू लागीं विचार. 1 म्हयन्यान खंय हो याज्ञिक ते ओस्तोरेक मेळ्ळो आनी म्हणलें खंय, आगो जेजू मेळ्ळो तुका, जेजू तुका दिश्टी पडलोय. तुवें विचारलोलें हांव सिनारीत आसतना हांवें कितलीं पातकां केल्यात आनी कसलें पातक केलां तुवें विचारलोलें. आनी तेन्ना ओस्तोरी म्हणटा, होय. जेजून सांगलां, उगडास ना. He doesn't remember any of your sins. खरेंच म्हज्या मोगाल बाबा भयणो, जेन्ना आमी जावं याज्ञिक जावं तुमी लौकीक कुंभसाराक वेतात तेन्ना देव आमकां सगल्यांक बक्षिता. He is not here to take record of your sins or take account of your sins, but he is here to give you life in abundance, to give you that fuller meaning of your life, mercy and forgiveness. खरेंच म्हज्या मोगाल बाबा भयणो, आयच्या पयल्या वाचपान बरे भाशेन वाचलां आनी तुमी बरे भाशेन आयकलां. कितें आयकलां तुमी? देव सांगता, देव अशें म्हणटा, हांव एक नवो करार स्थापतलो, हांव एक नवो करार बांदतलो आनी तांच्या पातकाचो हांव उगडास करचो ना. I will establish a new covenant and I will never remember my people's sin. म्हज्या मोगाल बाबा भयणो, देव जावन आसा मोगाल आनी मोगाल म्हणटोच देव आमकां बक्षिता आनी विसरता. He forgives and forgets. पूण आमचे सोयम मनशाची गोत दुसरी जाल्ली आसा. I forgive, yes, we all say, I forgive my brother, my sister. पूण आमच्यान विसरोंक जायना. जायते फावटी आमी म्हणटा, म्हज्या बाबान म्हाका दुखयला, म्हाका त्रास केला, कशे भाशेन हांव विसरोंक जाता? No, I can forgive you, but I will not forget what you have done to my life, my family. म्हजे मोगाल बाबा भयणो, जाणा जायात, जेन्ना आमी अदृश्टाक सांपडलोलीं, आमी कोश्टाचे वाटेर आसलीं, देवान आमकां सगल्यांक बरे भाशेन सांबाळल्यात. He has cancelled all our faults, our records, all that we had in our mind, in our heart. जेजू आमकां बक्षिता. आमकां कोणेच त्रास केल्ले नाकात, आमकां कोणेच दुखयलें नाका. सारकें सारकें. पूण आमी दुसऱ्यांक दुखयता आसतना आमकां कशी भोगता थोड्यांक. But how much that person will feel? देखून म्हज्या मोगाल बाबा भयणो, देव आमकां आपयता. करीत खेरीतपणी बोगसोण्यांक आमी राजी जावन, बोगसोण्यांक आमी वेंड मारून. देव आमकां बोगसोणें दिता. धांव नाकात दुसऱ्यांक बोगसूंक. पयले सुवातेर तूं तुकाच बोगोस. You forgive yourself first. जेन्ना तूं तुकाच बोगशिता तेन्ना तुका एक नवेपण भितर सोदता, एक खुशालकाय भितर सोदता. तेन्ना तुज्यान दुसऱ्यांक बोगसूंक येता. तेन्ना जायतीं फळां मेळटात. जेजूचे कोसाचे वाटेर नियाळ करतना जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक
शिकोवण दिता, टिचिंग्स. 2 शिकोवण तुमच्या फुडें घालता. पयली शिकोवण जावन आसा जेजूची, न्हय त्या शिरसान पूण आमकां. जेजू म्हणटा गोवाचो कोणो जमनीर पडत जाल्यार आनी मरत जाल्यार पीक मेळटलें. गोवाचो कोणो जमनीर पडत आनी मरत जाल्यार पीक मेळटा. आनी कशे भाशेन पीक मेळटा तेंय आयकुया. डाय फॉर जीसस, डाय फॉर द लव ऑफ जीसस हो पयलो गुण. जरी तर आमी जेजू पासत मरूंक सोदता जाल्यार पवित्र पुस्तक आसा, ह्या पवित्र पुस्तक वाचात, नियाळ करात. तितलेंच जायना. पवित्र पुस्तक वाचून नियाळ करून हांवें म्हज्या जिवितांत हांवें तें घेवंक जाय. हें उतर म्हाका कितें सांगता, कशे भाशेन हांवें जिवंक जाय हाचेर म्हजें आख्खें सोयीम सांबाळूंक जाय. कित्याक म्हजे मोगाळ भाव भयणो, पवित्र पुस्तक तितलें सोंपें न्हय. डिफिकल्ट, very difficult to follow Christ, very difficult to follow the word of God. आणि जो कोण पाळीत, जो कोण सोप मारता, जो कोण उतराचेर चलता, ताका भरपूर पीक मेळटा. many fruits in his life. दुसरें म्हणल्यार तांतून सांगता तुमच्या फॅमिली पासत मरात. डाय फॉर युअर फॅमिली, डाय फॉर युअर फॅमिली. मोगी आसात न्हू, मोग्या लावज बरी भोंवताय, एकामेकाक खूब मोग कोताय. 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयनो जालो, आनी कितें म्हणटाय, तूं काय बरो गो, तूं काय बरो. तुजे मोग सारको आंब्या भाशेन, तुजो मोग गोडा भाशेन एकामेकाक डिस्क्रायब करतात. दोगांय कोताय डिस्क्रायब. तूं म्हाका सोडून वचनाका, तूं म्हाका सोडून गेल्यार हांव जीव दितली, तूं म्हाका सोडून गेल्यार हांव जीव दितलो. पूण मायज पायज मोगा पासत कोण जीव दिनाय. 2 म्हयने मोगाक लागून जीव दिवपाक तयार आसात, आपलो जीव काबार करूंक तयार आसात. पूण आपले आवय बापायच्या मोगाक पासत जिवीत दिवंक, आपलें जिवीत सांबाळूंक तयार नात. फुंको मोग म्हणटात, चीप लव. आवय बापूय सामकी जाणटी जाल्यात, सामकी पावल्यात, मरणाचे तोडेर पावल्यात, मरणाचे देगेर पावल्यात. सांगला जायते पावटी हांवें कोडे रितेराक म्हणना आसतना हांव नको. ती वस्तोरी काजा जाल्ली जायती वर्सां अजून पर्यंत मायचे पायचे लागीं मागता, माय तुवें म्हाका दोत दिवंक ना मगे, डावरी दिवंकूच ना. रोगडो मागलो हांवें कोडे, रोगडो मिन्स दॅट ग्रायंडर, आदले रोगडो दिवंक ना मगे माय तुवें म्हाका. बिंदूल दिवंक ना, बिंदूल म्हणजे पोट दिवंक ना म्हज्या काजरा दोतीक. प्रितीच्यानो, जेन्ना हे भुरगें ल्हान आसलें तें कोसतवतालें ड्यू टू हेल्थ रिजन्स, आनी माय पाय जावन रातीं बारार दुवेक घेवन 1 दोतोर 2 दोतोर करताली, धांवताली. हीच तूं म्हज्या मोगाळ भावा भयणो आमी पळयता. जेन्ना इस्कोलाक शिकता आसतना जायते प्रॉब्लम्स घेवन येताले घरा. माय पाय गांवून पडटाले, कॅलेंडर सायन करपाक, हेडमास्टराचें आयकपाक, टिचरीचें आयकपाक. आनी आज कालींची भुरगीं विसरतात हे माय पायचे जिवितांत निसवळ जावन आनी कुटुंबाचे कायदे बरे भाशेन सांबाळून. जरी तर हांव म्हजे आवय बापाय मानूंक सोदता, म्हजो कुटुंब सांबाळूंक सोदता, जाल्यार तुमचे आवय बापाय पासत कुटुंब पासत मरात. डाय फॉर युअर फॅमिली, डाय फॉर जीसस, तेन्ना पीक मेळटा. दुसरो नियाळ जेजू आयच्या शिवभद्र सांगूंक सोदता शिकोवण जावन आसा. जेजू म्हणटा, when I'm lifted up, I will draw all people to myself. कोणाची कोपास सोदता? कालवा दोंगरार. जेन्ना म्हाका वयर उबारती, हांव सगळे म्हज्या पोरसाक हांव म्हजेशी ओडून हाडटलो. सारकें म्हजें मोगाल भाव भयणो. मनीस खंयच्याय धर्मांतलो जावं, मनीस खंयच्याय कुळयेंतला जावं, कसलोय मनीस जावं, जेजू सगळ्यांक आपल्याशी ओडून हाडटा. कोडे तो भाव भयण निराशीपणान जियेता जाय, खुशाल करूंक सोदता. कोडे म्हजो भाव म्हजे भयण दुखांत आसा जायत, तिच्या दुखांत वांटून घेवंक सोदता. कोडे तुमचे हूक आसात, रायट्स आसात, ते सांबाळूंक सोदता. होच तो आमचो मोगाल देव, मोगाळ सपोर्टार. तर म्हजे मोगाल बाबा भयणो, हे मिसाचे बेगीन भाग घेतना आमी ओळखून घेवया
असलो देव मोगाल देव आमकां केन्नाच मेळचो ना. मागता ह्याच देवाक तुमी वेंग मारात, ह्याच देवाची ओळख घेयात, ह्याच देवाच्या मोगांत चिकटून रावात, कित्याक होच देव आमकां राखता, आमकां सांबाळटा आनी बरें जिवीत आमकां बसायता. तर मोचे मोगाल बाबा भयणो, भक्तीपणान वांटो घेतना देवाची कृपा, देवाचे बळ आमी मागुया. सगळीं आमी एक जावन एका मनान एका काळजान विस्वासी रावन देवाचो मोग करून आमी ताची साक्षीदारां जावन फावत वता बळ हे बेगीन मागुया. आमेन.